Like, subscribe, and get notified. The Food and Drug Administration Goa has seized food items being brought in from other states. The FDA seized food items including shawarma roti, mushrooms and tea premix which had come to the Mapsa bus stand on Wednesday morning. The pita bread worth 30,000 rupees had no details and was sent from Worli, Mumbai. Mushrooms sent from Pune had wrong manufacturing date, FDA officials stated, and seized the items. आज सकाळी एफडीएची टीम लेड बाय अमित मंडरेकर, दालन आणि संदीप शेळके आणि सकाळ फुडें आमचे जे रेग्युलर जे चेकअप आसता बशी जे येता इंटरस्टेटीच्यो ती चेक करपाचो आमी आयज परत एक आमी स्टार्ट केल्ले आनी तातूंतल्यान अशें कळून आयलें की जे पयलीं कितें डिस्क्रिपन्सीज आशिल्ल्यो लोकांचे कितें चुकी आशिल्ल्यो तातूंत खूब सुदारणा जाल्ली आसा. फॉर एक्झाम्पल थोडे स्वीट्स आयले, स्वीट्स बॉक्स ताजे लेबल आसनाशिल्ले ते विथ प्रॉपर लेबल, जे आमी लेबल बी सगळें चेक केला. तांचे जो कोण प्रोक्युअर करता ताजें लायसन्स, मॅन्युफॅक्चराचें लायसन्स, थोडे फ्रोजन फीश आशिल्ले ताजें कंडिशन सगळें पळोवन जेका प्रोक्युअर करता ताजें लायसन्स आनी स्टोरेज कंडिशन सगळें पळोवन तांकां आमी तांकां डिस्पॅच केले वापरता तेन्ना. तातूंत आमकां दोन थोडे आयटम मेळ्ळे. फर्स्ट म्हणजे हो पिठा ब्रेड जो आमी शॉर्माक यूज करता पळय, हो खंयच्यान येयला हाचेर वेराबाउट्स कांय ना. वर्ली मुंबय म्हणून आसा, ताजेर डिटेल कांयच बरयल्लें ना त्या फॅब्रिका कडेन म्हणून आमी जवळ जवळ एक 30,000 सुमार हो यूज केल्लो आसा. तशेंच आमचे कडेन आयल्ले आसा हांगा दुसरे मशरूम्स आयिल्ले आसा. मशरुमाचेर जी डेट आसता तेजी एक्चुअल मॅन्युफॅक्चर डेट आसपाक जाय. आयज 11 तारीख आनी ताजेर 11 तारीख घातिल्ली आसा आनी हो आयिल्लो आसा पुण्याच्यान. पूण हो खंय तरी हो मिसलीड करता कंज्युमरांक आनी ताजेर खुबश्यो ज्यो पळय क्लेम्स केल्ल्यो आसा लॉट ऑफ डिसीजीस which is not misleading general public. So तो आमी हाचे वापर प्रीमिक्स टी मेळ्ळें आसा जवळ जवळ एक 5,000चो. ताजें लेबल कोणी हाडला, हाचे वेरेबाउट्स कांय ना. केन्ना म्हणजे लेबलिंग रिक्वायरमेंट जो मॅन्डेटरी आसा कोणी ते पॅक केला केला कितले दिसा भितर ते खावंक जाय बॅच नंबर लॉट म्हणजे कांयच बरयल्लें ना. कारण जो गोईंग इन द मार्केट हो आमी सीज करून दवरलेलो आसा. आता हो सपोज जो सीज केल्लो जो माल आसा विथ द हेल्प ऑफ द म्हापसा म्युनिसिपालिटी आमी तो व्हरून डिस्ट्रॉय करतले. जे पयलींच्यान जे आमी कारवाई सुरू केल्ली ताच्या पासून आमकां एक कळून चुकलें की भितर 80 to 90% इम्प्रुवमेंट जाल्लो आसा. स्टोरेज कंडिशन, ताजें लेबलिंग, लोक कोण आतां प्रिपेर करता तांचे लायसन्सींग खूब जाल्लें आसा. अजुनूय सुदारपाची गरज आसा. थोडे एलिमेंट्स आसा पळय आमी वी वील रायट टू दोज मॅन्युफॅक्चरर रेजिडेंट ऑफिसर्स आमी तांकां बरयत धाडटले कितें डिस्क्रिपन्सी आसात डिस्क्रिपन्सी जाग्यार घालच्यो. आमकां कोणाकूच हांगा माल धाडपाक कोणाक बंदी ना, कोणूय धाडचो, पुणून ते कायद्याच्या चौकटींत रावन तो करचो.